The MGP has virtually stolen the chairpersonship of Ponda municipality from the BJP, since two BJP councillors, Shantaram, Kolvekar and Ritesh, Naik, were contesting for the post. The MGP and Goa Forward supported Kolvekar, resulting in his victory with 8-7 votes. Kolvekar then quickly switched over to the MGP. So Shantaram Kolvekar declared his as a chairperson of Ponda Municipal Council. जेन्ना इलेक्शन डिक्लेर जालें म्युनिसिपल म्हणजे नगराध्यक्षाचें तेन्ना हांवें म्हाजी इच्छा व्यक्त केल्ली. हांवें पार्टी कडेन इच्छा व्यक्त केल्ली आनी हांगाय इच्छा व्यक्त केल्ली की म्हाका चेअरपर्सन जावपाक जाय. तुमकां कारण जें आसा तें सांगलेलेंच आसा. कितलीं वर्सां हांव जालीं पार्टी कडेन काम करीत आसा आनी हें काम करीत आसतना हांवें खंयचेंच तशें काम करूं ना की जेच्या मुळे पार्टीक धक्को लागतलो. आनी हें म्हाका दिसता की हांवें हें काम पार्टीक धक्को लागपा सारकें कांयच काम केल्लें ना, कारण तांकां सांगुनूच हांवें हो फॉर्म भरलेलो आसा. आनी हें करता आसतना जेन्ना बाकीचे नगरसेवक म्हाका जेन्ना सपोर्ट करता तेन्ना हांव तांकां ना म्हणपाक शकना. तुमी आतां कोणा कडेन हांव समर्थन मागपाक शकता जें ऑलरेडी समर्थन करता तांकां समर्थन तुमी घेवं नाका शकलें म्हणटलो. आनी बेजिकली म्युनिसिपाल्टी इलेक्शन आनी आमी सदांच चिंतपाक जाय अशें म्हाका दिसता ह्याच खेपोनी. सो म्हणजे सगळ्यांचे म्युनिसिपाल्टी इलेक्शना भितर पार्टी पॉलिटिक्स हाडपाक जायना, कारण म्युनिसिपाल्टी हें लोकल सेल्फ गोवर्मेंट. ह्या हेज्या खातीर आमी लोकांच्या फोणेच्या नागरिका खातीर काम करतात आनी हेज्या भितर पार्टी पॉलिटिक्स हाडून आमी त्या म्हणजे आमी सगळे 15 आतां आमचे वॉर्ड आसा, 15 वॉर्डान सगळे इक्वली काम जावपाक जाय. सगळ्यांची कामां सगळीं तकलो भेदभाव करतना जावपाक जाय. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की म्हाजें वैयक्तीक मत असं हें की हेच्या भितर पार्टी पॉलिटिक्स केन्ना हाडचें न्ही. आनी आमचें इलेक्शन जाता आसतना सुद्दां आमी पार्टी सिंबलाचेर आमी इलेक्शन दवरूं. भारतीय जनता पक्षान इतलीं वर्सां तुमी आतां काम केलें, तुजेर अन्याय जालो गो दिसता? अन्याय जालो सो जेन्ना म्हाका ताणें मुखार काडलो ना तेजेर म्हाका अन्याय जालो सो दिसता. म्हणल्यार फायनली हें तांचें डिसिजन आसा. हांव तेंच्या डिसिजनांत हांवें ह्या फावटी म्हाका तें मान्य जालें ना म्हणून हांवें हो स्टेप घेतलो. हांव अजूनय पार्टीन आसा, अजूनय पार्टीन आसा, भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो अजूनय आसा. हेच्या फुडें बी कितें? हांव आसतलो, हांव पार्टीनूच आसतलो. सो आयज तुमकां एम जी पी गोवा फॉरवर्ड कसो कितें सपोर्ट येयल्लो आसा एकंदर सगळे कावन्सिलर म्हणून सपोर्ट केला? कावन्सिलर ताणें सांगलें की हेज्या भितर कांयच पॉलिटिक्स आसपाक जाय. ताणें म्हाका जेन्ना सांगलें की जेन्ना आमी तुका सपोर्ट करता फक्त एकाच बेजीचेर कॉमन एजेंडा की आमी पार्टी कडेक करून आमी सगळ्यांनी काम करपाचें आसा, सगळ्या पार्टी कडेक सोडून काम करपाचें आसा. आनी हेच्या खातीर म्हाका सगळ्यांचो सहकार्य मेळ, सगळ्या पोंवण्याकारांचें सांगपाचें म्हणजे सहकार्य मेळ. हांव जेन्ना फाटल्या खेपो एक टूर स्वेच्छेन लॉकडावन करपा खातीर आमी जेन्ना भोंवताले तेन्ना म्हाका इतले लोक मेळ्ळे की तुवें हें आतां दुराक म्हणजे तुवें नगराध्यक्ष पदाचेर दुराक हातीन घेवपाक जाय अशें आमकां दिसता. आनी तेंचो सगळ्या भावनांचो आदर करून तमाम फोंडा तमाम आमचे बीजेपी कार्यकर्ते फोंडेचे तशेंच हांगासर उपस्थित आशिल्ले सगळे पार्टी लेवलाचेर सगळे पार्टी ह्या पार्टी डिफरंसीस सगळे कडेक काडून हो सगळो निर्णय जाल्लो आसा. आनी हेज्या खातीर हांव विशेश करून प्रदीप नायक, वेंकटेश नायक तशेंच बाकीचे सगळे सहकारी म्हाज्या वांगडा आसा, तशेंच डॉक्टर केतन माटीकर, आमचे सुनील देसाई जे म्हाजे कडेन ते म्हाज्या वांगडा आशिल्ले तशें ताणें म्हाका मॉरल सपोर्ट दिल्लो वांगडा आशिल्ले म्हणजे अशें ताणें म्हाका मॉरल सपोर्ट दिल्लो. म्युनिसिपाल्टी कोणाची म्हणपाची आसा बीजेपी? म्युनिसिपाल्टी हांवें जशें सांगलां पळय हांगा कांय हें आसना. हांगा 15 जेन्ना कावन्सिलर निवडून येतात, नगराध्यक्ष निवड करता, वायस चेअरमॅनाची निवड करता, हांगा ओपोजिशन लिडर म्हणून अशें कांय ना. दोन गट काडपाची गरजूच ना. जेन्ना नगराध्यक्ष जालो की नगराध्यक्षाक सगळ्या 15 वॉर्डाचें काम करपाची गरज आसा. तुमचें कितें आमची कावन्सील मिटींगेक आसा आसतना आमी कितें लिडर ऑफ ओपोजिशन म्हणून वेगळो बसयना किंवां हें आमी वेगळें बसयना.
प्रत्येक जाणांक आपापले मत म्हणपाचो रायट आसा आनी आमी जेन्ना मेजॉरिटीचो निर्णय घेता तो मागीर निर्णय मुखार वता. उपनगराध्यक्ष पद कित्याक फुडें कितें फाटीं फुडें कितें चर्चेचेर चर्चा जातली? सध्या कांयच ना तेजेर. नगराध्यक्ष पदाचें पद खाली जालें म्हणून ही निवडणूक जाली न्ही, फुडलें कितें जाता तें फुडें पळोवपाचें. किर्तन भाटी फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा.